श्री स्वामी समर्थ गजानन स्वामी. आज हांवें अशेंच ठरयलें की ब्लॉग करपाचें म्हणून. आयज आयतार आनी आतां सद्या 5 जाल्ली आसा. हांव मातशें आयज सकाळीं पणजे गेल्लें, मागीर येयले बी लोकोत्सवाक गेल्ले. येयले बी आनी जेवले आनी आतां मातशें न्हिदलें आतां म्हाका जाग येयली. आतां म्हटलें उठया आनी ब्लॉग स्टार्ट करया. आनी सद्या आतां मातशे कपडे सुकात घातले हांवें सकयल, ते घेवन येता, मागीर मेळटा तुमकां. चल पयलीं आमी कपडे हाडपाक या. बरे करकरी सुकलेले आहा कपडे, काडटा बी आनी मेळटा. आमचे तुळशीचें झाड तुमकां दाखयता कशें जालां तें. बरें जाल्लें आहा तें. आतां हांव वयर वयतलें कपडे घेवन. सद्या म्हाज्या मोबायलाची चार्ज सोंपलेली. हांव मातसो मोबायल चार्जिंगेक लायता आनी मेळटा. आतां आंबोरी जाल्ली आहा आनी हांव जनेल बंद करून घेता, कित्याक मागीर जळारी बी येता घरान. मागीर रातचें न्हिदपाक दिना, मातशें जनेल बंद करून घेता. मातशी नको न्हिदून उठला आनी म्हाजी चाळेची रूच कळिल्ली आहा, सो मातशी इल्ली चाव करून घेता. दाखयता तुमकां चाव करतना कशी करता ती. चाव करपाक न्हू म्हाका एकल्याकूच चाव करता हांव. अर्द्याकून कमी असो हें घेतला हांवें हो ग्लास. उदकानूच नको, हांव दूद घालता. कळ्ळें? हें अमूलचें दूद आसा तें घालता. दाखयता तुमकां. म्हाका नको कडक अशी चाव आवडना, हांव मातशी अशी लायट अशीच करता चाव. हें आतां दूद एड केलें हांवें. आतां नको हांव इंडक्शनार दवरता. दाखयता. एक 1300चेर आहा, सो हांव कमी करता. 900चेर दवरता बॉयल जावनी. मागीर साखर आनी पालो घाल. म्हाका नको कडक अशी चाव आवडना, सो हांव इतलोच असो पावडर घालता, च्या पावडर. एक चमचो असो साखर घालता. हांव चड गोड पियेना च्या, म्हणून हांव कमीच घालता साखर. बॉयल जाली की मागीर दाखयता तुमकां कशी जाता ती च्या. चाव नको मातशी लायटूच अशी पिवंक जाय सांजची. सकाळची मातशी कडक पियाल्यार बरी, फ्रेश अशें रावता. सांजची अशी कडक पियाली न्हू म्हणटकूच म्हाका झेम पडना, म्हणून हांव मातशी लायटूच अशी करता चाव सांजची. चडशी हांव पियेत ना चाव. आयज आयतार न्हू, न्हिदलेलें हांव, न्हिदून उठलें आनी अशी चाव घेवंक कशी दिसली म्हाका, म्हणून हांवें चाव केली. बॉयल जाली की दाखयता तुमकां. हांव अशी लायटूच अशी चाव करता. सांजची तरी हांव लायटूच पियेता. एक तर हांव चावूच पियेना, सो आयज म्हाका रूच कशी येयली चावेची, म्हणून चाव करया म्हटली इल्ली. घरा कोण ना, हांव एकलेंच आहा, सो एकल्याकूच हांवें चाव केलें. बरी तिका बॉयल जावंक दिवपाची. बॉयल जाली की दाखयता तुमकां. ही पळय चाव बॉयल जाल्ली आहा, त्या गाळून घेता आनी दाखयता तुमकां. आतां नको हांव ही मातशी चाव पिवन घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां. भायर गॅलरीन बसून पियेता चाव. ही म्हाजी फेवरेट प्लेस. चाव केली न्हू, हांव हांगाच बसून पियेता.
अशें बरें भायर पळोवन च्या पिवपाक बरें दिसता. भायर नको बरी अशी झाडां आसा आमच्या भायर बी दाखयता तुमकां. पळया कोण तरी बैल घेवन वयता आमच्या फुडच्यान. व्हडलो बैल आसा दिसलो तुमकां. आयज नकळो हांवें लोक उत्सवांतल्यान कितें हाडला तें दाखयता तुमकां. बरी नकळो बारीक बारीक कप बश्यो हाडल्या धाकट्या भुरग्यांच्यो त्यो 3 हाडल्या हांवें तसल्यो. आनी नकळो व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट अशी गजाल म्हटल्यार हांवें स्वामी गजाननांची मुर्ती हाडल्या पंचधातूची लोक उत्सवाची. खरीच बरी आहा आनी तेजो हांवें अभिशेक करून घरांतल्या घरा अभिशेक दुरान करून पुजेक लायिल्ली आहा ती दाखयता तुमकां. आतां हांव जेवण घेता. जेवणाक आहा शीत कुल्ल्यांची कडी आनी तांती उकडलेले. जेवण बी घेता आनी मेळटा तुमकां. आतां काय जेयले बी हांव आनी आतां ब्लॉग एंड करता. मेळटा तुमकां दुसऱ्या ब्लॉगान. आनी प्लीज तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो नाल्यार लायक आनी सबस्क्रायब करा म्हज्या चॅनलाक. देव बरें करूं.